आतां हो प्रोटेस्ट कित्याक चल्ला? गोविंद शिरोडकार उलयता म्हणून. नॅरेटीव कितें, एक एक दिसाक नॅरेटीव चेंज जावंक लागला. तुमी पळयलो जाल्यार पयले सुवातेर कितें जालें? मॉल नाका बायोडायवर्सिटी खातीर, वेटलँडा खातीर. सारकें, दोन तीन वाडे चिंबलाच्या हो प्रोजेक्ट नाका, पूण गोंयाक हो प्रोजेक्ट बरो. समज गोंयाक हो प्रोजेक्ट बरो जाल्यार आमी सरकारान, आमी म्हणजे सरकार म्हणजे आमी तुमी, हो प्रोजेक्ट बरो काय ना हो योग्य तरेन सरकाराचेर विचार करून निर्णय घेतलो. पूण तुमकां एक गोश्ट सांगता हांव, लोकांक कितेंय म्हणूनी, there can be a thousand lies, but there is only one truth, and there is one truth. एकूच तकलेन धरा, remember this: there can be a thousand lies but one truth, and that one truth is what I spoke in the assembly on that day, replying to the calling attention. I have been very clear on the Unity Mall. I have spoken very transparently, आनी तातूंत हांवें एकूय फाल्स नाल्यार मिसलिडींग, मिसगायडींग करपाचो एकूय स्टेटमेंट काडूंक ना. हो प्रश्न आशिल्लो तांचो regarding biodiversity, zone of influence, हावजान घेतलो, सगळो सांगलो. आतां सकाळी नवो नॅरेटीव, टूल किट म्हूण आयकला? टूल किट तशी जाल्यार ही खबर, things which are happening in other states. हें वर्स इलेक्शनाचें, and if you try to see, there is a political narrative now being try to take as a advantage by these people or some people on these people's advantage. हांच्या जाग्यार रावन कोण तरी एडवांटेज घेवंक सोदता, नाजाल्यार हे स्वता मी दिशाभूल जाल्या. आनी गोविंद शिरोडकार समज सांगता की म्हजें थंय कितें आसा जाल्यार हातून म्हजें समज कितें आसा ताणें सांगचें, म्हाका कांय खबर ना. पूण म्हजें समज कितें आसा थंय त्या वाठारांत जाल्यार आतांच तुमकां सांगता, 50% ताजें कितें आसा पळय तें गोविंद शिरोडकाराक दिलें. उरिल्ले 50% कितें आसा पळय तातूंतले इल्ले तुमी व्हरा, 5,000, 10,000 तुमी व्हरा सगळे मिडिया भाव, आनी उरले कितें आसा पळय चिंबलाच्या वाड्याक दिवया. जालें? I am very clear. आतांच सांगता, फाल्यां नाका. सो जे नॅरेटीव बंद करा. पयले गोंयाच्या हितान चिंता आनी गोंयाक कितें बरें आसा तें येवजून घेया. आतां थंय सुरू जाल्लो बायोडायवर्सिटी, थंय सुरू जाल्लें वेटलँड, तें बंद जालें म्हणटा म्हणसर हांगा सुरू जालें रोहन खंवटो. रोहन खंवटो खंयच्यान आयलो? हांव एक मंत्री सरकारचो, आनी मंत्री जाल्ल्यान परवरीचोच न्ही, गोंयचो मंत्री. गोंयच्या हितान, गोंयकाराच्या हितान कितें जाय तें उलोवपाचें हांवें सदांच कापास दवरिल्ली आसा. ऑपोजिशनान आसतना विशय घेतल्या, रुलिंगान आसतना डिलिव्हर केला. हें म्हजें काम आनी कर्तव्य. आनी एक युनिटी मॉलाच्या बाबतींत तुमकां आत्तां सांगलें हांवें, ताजेर आनी म्हाका परत उलोवपाचें ना. समज तो आतां परत आनी नॅरेटिवाचेर पावला, तुमकां सांगलां तें आतांच डन. पूण ताणें सांगूनी खंय आसा ती ती, ताका 50% पयलीं दिवया, उरली तुमकां दिवया आनी उरिल्ली चिंबेलकारांक दिवया. So, sir, when you talk about narrative, why that? Why then your name? It is the election year. It is the election year. Everything is a thing which they would like to create. म्हाका सांग, काल मुख्यमंत्र्यान तांकां आपयले, चर्चा केली, तांकां सांगलें आंदोलन करनाका, सविस्तर हाजेर उलोवन सोल्युशन काडया. सांगला काय ना? तुमकां विचारता. जेन्ना स्टेटाचो हेड सांगता की we will have a discussion and sort out, हातूंत मंत्री ना, आमदार ना, कोण ना, मुख्यमंत्री एकटो अलॉंग विथ देम, तांचो एकटो एक रिजनल पार्टीचो कोण तरी तो आसा, तो खोलकार काय कोण तो, तो थंय तांचे बरोबर आशिल्लो. ना जाल्यार कळनाकूच ऑपोजिशन रुलींग, आमी सुद्दां मंत्री म्हणून आमकां we told not to come. So मुख्यमंत्र्यान जेन्ना इतल्या बारीकसाणेन हो इशू घेवपाक, समजून सोल्युशन काडपाक फुडें हात दिता, तुमकां समज राजकारणूच करपाक जाय जाल्यार it's different. सरकार योग्य ते निर्णय घेतलोच जे गोंयाच्या हितान बरें आसा तें. आनी सरकार म्हणजे हांव, सीएम, सगळे जाण, तुमी सगळे जाण. पूण तो निर्णय जावनूच. पूण हे डेलीचे नॅरेटीव जाला पळय, हातूंत फाटल्यान कोण आसा, टूल किट तयार जाला काय ना, narrative from biodiversity to wetland to zone of influence, हे पळय डिस्कशन काबार केल्ल्यान तांचे कडेन टॉपिकूच ना आली. आतां तांकां दिसलो रोहन खंवटो. आनी हांवें जें सांगलां, I stand with it. आतांच सांगता, एसेंब्लीन वचच्या पयलीं हांगाच. सो ताकाय कळयात ते कोण तो गोविंद शिरोडकाराक कितें आसा. थोडें उलयतकर म्हाकाय उलोवपाक दिसता, पूण आतां सद्या योग्य टायम न्हय. पूण कोण कोण फाटल्यान आसात पळय हाजेर तुमी काडचें पडटलें, कित्याक खुबशें राजकारण सुरू जाल्लें आसा ह्याच बाबतींत. It is not a question of mall. अशे असंख्य प्रोजेक्ट टुरिजमाचे हांव तुमकां गोंयचे सांगतलो, जे भागान भागान येवंक जाय ते येतले. आनी सरकारी जमिनी म्हणजे प्रायवेट जाग्यार फायदो म्हणून बोवाळ करप ना, आनी गव्हर्मेंट जाग्यार स्वताक फायदो ना म्हणून थंय बोवाळ करप, हें एखादी ह्या लोकांचें हें आसतलें प्रेरणा स्त्रोत. At the end of the day, what is the solution then? I have already told my mind. I think I stand by what I have Government said. will approach the court? I have told you very legality. Whatever that order, I think it is just uploaded now in the morning. Order जी आसा ती एजी आनी लिगल टीम स्टडी करतली. मुख्यमंत्री जर योग्य ते निर्णय घेतले. तुम्ही वाचली order? But you are ना, firm आतां on the- आतांच अपलोड जालें. Sir, but you are firm on the Unity Mall. Unity Mall जावपाक. Issue is not the mall. Let us understand one thing. हांवें आत्तां तुका सांगलां मरे, रामा सीता रामायण वाचतकीर तूं म्हाका परत राम कोण काय म्हणून तुका फूल सांगलें हांवें. सो इशू कितें आसा तोय सांगलो. तुमी प्रश्न विचारलो तर योग्य उत्तरूय दिलें. I think you need to ask the people there the same question what I am asking. ही धरणां तेन्ना कित्याक जाली ना? जेन्ना रहेजा आयलो, तेन्ना नायक नवरे आयलो, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स थंय आयले. मग टूल किट कोणाची? तेन्ना कित्याक प्रोटेस्ट जालो ना? So there can be only one thing which I said. It's a, हांवें तुका रिमेंबरूय म्हणलां, there can be a thousand lies but there is always one truth.